आणि असले आम्ही चिल्लर न्हू जायते चोयले येयले कितले आणि गेले कितले. फ्रेंड्स कशे आहा तुमी सगळीं सोदमना तुमी सगळीं बरे आहा आनी हांव बरो आहा. आयज आमगे बोट पावल्या बार्सोलोना म्हणल्यार आयज लास्ट बार्सोलोना. हेजे मुखार आनी बार्सोलोना कांय ना कित्याक आमी आतां वयताय कॅरेबियना वयताय. आतां कॅरेबियन 6 मंथ कॅरेबियन आसतले आमी. सो आतां शटल बिटल हें कितें म्हणटा आतां मागीर बार्सोलोना कांय मेळपा ना आनी नो मोर कितें म्हणटा तें सावथहॅम्पटन बी कांय ना डायरेक्ट. लोक न्हू हांव अशें को आतां व्हिडिओ काडटा म्हणून अशें करून थोडे लोक कितें म्हणटाय म्हाका हें तें अशें करून सांगताय कितें कितें जाणवा. अरे आमी इतली हें कोन्न नासतना आमी बोटीर पावले इतली त्रास काडनासतना बोटीर पावले आमकां कोण वोण हाडले अशें करून जायना न्हू. तें आमकां तकली आहा सगळें नॉलेज आहा म्हणून आमी बोटीर पावले न्हू अशें करून न्हू घे म्हणपा तें. सो फ्रेंड हांव तुमकां इतलें सांगपा येयलोलो की म्हाका अशें जालें अशें प्रॉब्लम म्हणल्यार सगळ्यां जाता कामार हें प्रॉब्लम. पूण आसूं हांव तितलें घेवनूय बसना. लोक म्हणटाय न्हू म्हाका इग्नोर करा आनी हें आनी तुमकां हे दिसांनी हेंय घायलें मिन्स रिल्स घायले चोयले आसता तुमी की अशें करून म्हणल्यार कोण कोण कमेंट मारले बॅड कमेंट तेजे विलां घायलो आहाय तेका लागून. सो बाय फ्रेंड्स तुमकां हो मुगे ब्लॉग काबार कोत्ता आनी तुमकां हांव मागीर नेक्स्ट टायम ब्लॉगा मेळटा. बाय बाय सी यू. आतां मुगे बायल ब्लॉग कंप्लीट करतली. हो पॅरट बसोन आहा चोवूंक शकता तुमी हो चोय पॅरट जायते पॅरट हिंगा चोय उबी रावन वचपाक पडलें बसीन जाग ना कदंबा फूल जाले. आतां येयला हांव आतां बस आतां शटल म्हळ्यार उबी रावन येवपा पडलें. तुमकां सांगलो न्हू हांवें उबी रावन येवपा पडलो कित्याक बस आमी बारीक ती आनी चड सीट नाय तेका लागून ते कदंबाचे आमचे अशें करून वयताले पयलीं कॉलेजी इस्कॉला बी ते उबी रावन येता ते भाशेन रावन येयला. सो सोड बरें तें मेन म्हणटा आतां लास्ट तुमकां सांगता की आतां आमकां त्रास कोत्ता चोय ते म्हाका तितले हें पडना फरक पडना. जे ते म्हाका कोत्ताय न्हू तें तेंकां मेळटलें एक दीस. तेंकां न्हू तेगे अशें करून आहा की तेंकां कितें कर्मा म्हणटा ती कर्मा फॅमिलीकूय त्रास जावंक शकता कितेंय जावंक शकता. तें चिंतनाय ते फकत आपल्या गेलें चिंतताय. असले हांवें लोक चोयले कितले असले 4 आणे 50 आणे कितले आतां आणे चिल्लर सगळे चोयले हांवें. चिल्लर हे मनीस आमकां लागनाय सोंपेपणी अशें करून लागनाय म्हाका. म्हळ्यार हांव तेंकां इग्नोर करता बट ते जावन म्हजी बोकां येताय कळ्ळें तुमकां. ते जावन म्हजी अशें करून येताय म्हळ्यार तेंकां चड उमेद आहा अशी न्हू म्हजे बरें खेळपाची खेळाय ते खेळटा चोय तेंच तुमकां एक दीस तरी मारप पडटलें चोय केश करून मारप पडटलें. आनी असले आमी चिल्लर न्हू जायते चोयले येयले कितले आनी गेले कितले. सो आपूण हांव मुगे काम करता मेहनत करता मुगेली हांव पळय जोडटा. कोण पोसना तो म्हाका पोसना हांव तेंकां पोसना ते म्हाका पोसनाय. सोड बर घेवन बसपाचें ना. तुमकां कितें दिसता तुमी बरें पितले भितले सगळें हें बी करतले आनी म्हाका त्रास करता म्हणून जे मापान तुमी दुसऱ्या लोकांक त्रास करताय चोय ते तुमकां मेळटलें. आनी तुमकां सांगता मुगे भाव भयणां जी कोण पयस गांवांत काम करताय सगळीं तेंकां सांगता निराशी जावपाक गरज ना. जे तुका कोण त्रास करता न्हू तेका देव एक ना एक दीस चोयता तें तुमकां खबरूच आहा. आनी म्हाका खबर आहा हें सगळें आउट ऑफ जेलसी. कित्याक हांव युट्यूबार व्हिडिओ काडटा रिल्स काडटा हें काडटा तें काडटा म्हणून तेंकां आउट ऑफ जेलसी. बट म्हाका सगळें खबर आहा म्हणून हांव तें दाखयना कळ्ळें तुका. हांव तें इग्नोर करता म्हळ्यार म्हाका कळटा तेंगे ती जेलसी अशी म्हणून. इतली सामकें हांव व्हिडिओ काडटा म्हणून ताका लागून जळटाय आसतले. आनी सेकंड ती तेंगे म्हाका ते त्रास करताय म्हळ्यार ते अशें करून एकमेकाक चाडी करून अशें करून सांगोन हें मुगे तें अशें करून सांगून हें करताय ते. म्हळ्यार म्हाका खबर आहा तें मेळपा म्हणटे तेंका दिवपा शुवर मातशें रावाय चोय कशें करून कितें जावपा आहा तें मातशें राव. आनी हांव मुगे लायफान हांव मुगे रिल्स युट्यूब हें चालू दवरतलो. म्हाका देवान जाता तितलो सक्सेस कर म्हूण सांगला. लोकांगे आयकोन तूं फाटी सोरनाका अशें म्हूण सांगला की म्हाका देवान सांगला की सक्सेस कर. हांव एक दीस ना एक दीस हांव सक्सेसफूल जातलोच. आनी हें देवान नशिबां बरयलें चोय ते केन्नाच अशें जावपाना अशें म्हण ना. जातलें देवान नशिबां बरयलां तेंच जातलें. आनी म्हाकाय खबर आहा
देव म्हाका सदांकाळ राखता आनी मागीर बायलेकूय सगळ्यांक आमकां राखता म्हणून. कशी आहे तुम सगळी सजमता तुम सगळी बरी हाय मग ओके. आणि आयज आमी पराठा करताय ओके. सो तुमकां दाखयता किती किती इंग्रेडियंट्स हांव घालता ओके. पराठा आमी घालतली कोथमीर ओके, मीठ जसो चिली पावडर ओके, ऑनियन आणि चिली आणि थोडासा गरम मसाला ओके. सो पीठ इन मोडलो आहा ऑलरेडी ओके. सोपा शिकले सॉफ्ट जाता तें ओके. आणि पोटेटो ओके. सो आता म्हगे फ्रेंडांनी आमी करतली पराठा मागीर जालें जाल्यार ओके. इंग्रेडियंट्स सगळी तुमी सो तुमी बी केन्ना करून खावचें ओके. सो आतां सगळें मिक्स कोत्ताय हितून ओके. सगळें एक एक करून तितून घालपाचें मिक्स करपा आनी मागीर तें परतून मॅश करपाचें ओके. सगळें मिक्स करपाचें परतून चोय सगळें मिक्स करून जालें ओके. पोटेटो आनी सगळें कोथमीर कांदो सगळें मिक्स करून आतां तेची कुडी करपाचें धाकटे धाकटे ओके. अशें करून कुडी करपाची ओके. फिल करपाचें ओके. फिल करता केन्ना केन्ना कोण खावपा जाय तुमी कित्याक पराठा बरो न्हू पोटेटो आसताय तितून आनी हेल्थी ब्रेकफास्ट ओके. तुमी बी रेसिपी हें कोन्न ट्राय करचें ओके. आतां तेका तेल लायतलें ओके. तेल लायन बरें तेका परतून टर्न करपाचो आनी दुसरे सायडीक तेल लावपाचें ओके. सो चानीक घालतलें ओके भाजपाक. आतां आमी बटर लायन भाजतलीं ओके. बटर लायन भाजून दाखयता तुमकां हांव कशें करून हें जाता तो ओके. एक आमी तेलान भाजून न्हू सो आमी हो बटर लायन भाजून चोयतली कशें करून लागता खावपाक. आमी बटर लायन फ्राय केला ओके. मागीर टेस्ट करून सांगता तुमकां हांव बटर लायलो कशें करून लागता ओके. बेश्ट आमी ट्राय केला ओके. सो चोया कशें लागताय तें ट्राय करताय. डिफरंट ट्राय करून खावपा जाय न्हू केन्ना केन्ना खावपा मूड येता सदां न्हू. बट पराठा हेल्थी म्हणटाय न्हू आमी ती खायनाय गोंयकारां सगळीं खाताय पराठा. आमकां हेल्थी आहा तें नाका फास्ट फूड पयलीं जाय आमकां सारकी न्हू. सो पयलीं आमी हें घालतलीं पोटेटो ओके. मागीर तेजे उपरांत आनी एक हें दवरता आमी चपाटी हेजे वयर आनी मागीर तेजे वयल्यान चीज घालतलीं ओके. वयल्यान आमी चीज घालतलीं ओके. तुमी बी ट्राय करचें आनी सांगचें कशें करून लागताय तें ओके. डिफरंट ट्राय करून खावपा बरें लागता न्हू. सो केन्नाय करताय सदां कांय करनाय न्ही. सो एकल्या आसल्या पासून कोण खावचें आनी आख्खी फॅमिली पासून आसल्यार कोण खावचें ओके. You have to enjoy every moment of your day. त्या आयज दीस फाल्यां मेळटा जाल्यार खबर ना न्हू तेका लागून. Let's try. Guess what it's here. So, raw cheese okay? So, watch it here. Maybe barakta. So, तुम try करचे ओके. आणि तुला भुरग्यांक तुमचे तेंक बरं करतले ओके. मागीर भेटूया. आखी
मुवी वचपाक रेडी जाले आमी ओके आनी म्हजी फ्रेंड्स येतली म्हाका व्हरपाक मागीर हांव भायर सरतलें लूक मागीर दाखयता तुमकां मे बी एटॅचमेंटा फोटोज घालतले आय मीन थंबनेला ओके चलो बाय सी यू लेटर सगळीं रेडी वचपाक मुवी आनी हो येना लांबे दांडो चल आफ्टर मुवी मेळटाय तुमकां ओके चलो बाय सी यू लेटर हो ड्रेस न्हू हांवें मिशोचे सावन ऑर्डर केल्लो ओके सो लूक दाखयता तुमकां कशें करून दिसता तें आनी लायट मेकअप केला हांवें तेजेर ओके सो तुमकां लायक जर जाल्यार तुमच्यान ऑर्डर करपाक जाता सो एक ट्रॅक पॅन्ट हाडलो हांवें ओके तेचो लूक हांव तुमकां दाखयतलें कशें करून दिसता तें थंबनेला फोटो घालतलें ओके सो तुमकां सांगचें कशें दिसता तें केपें बाजारांत हाडलो हांवें तुमकां जाय जाल्यार तुमी थिंगसून हाडपाक जाता बाजारांत येता हेचे पॅन्टा ओके